कवितेचे नाव आसा मलेकोडी. कालच लगीन जाल्ल्या काजारी जोड्याच्या कुडांत खबरेवेने कळयनासतना घुसल्ल्या बरी मलेकोडीच्या मात्याक पावलां. दोंगराच्या शांतपणांत बुडच्या सुर्याचीं किरणां सांदळ्याच्या कोल्या लागीं मिरयताना पयशिल्ल्या नेत्रावतीं ती मुसराची भरती येता. रान्नीच्या उज्यार कोणाच्या तोंद्रांत पणसाच्या पातोळ्यांक परमळ दिवंक सक्चे खोले रुखार आसुनूच किरणांचे उबेक थकल्ल्या काळजांनी परमळ फुंकचें त्राण जोडटात. सांजे मारुताचे मौसानेंत सांदळ्याच्या जडूंक राविल्ल्या सोवल्यांनी सयत सोळांचे चलयेचो उद्रेक मळबाच्या मस्तकाचेर पुणो फुट्टाना दनसाल्ल्या मुर्यांचेर पांयजाणांची जणजणां थनाच्या मुळकाटांचो लेगून उर्बेचो नाच. ए म्हज्या मलेकोडी तांडूंक कश्यो म्हज्या काळजा उडी. ए म्हज्या मलेकोडी हांगाच राव्यां जाता घडयेन घडी. ए म्हज्या मलेकोडी खिणाक म्हाका वेंगून धर. ए म्हज्या मलेकोडी व्याधी म्हज्यो शमन कर, व्याधी म्हज्यो शमन कर.